म्हजो बापूय आग्नेल डिकोस्टार म्हजो प्रायड, म्हजो रोल मॉडल. आनी म्हज्या बापायचेर जेन्ना कोण उलयता तेन्ना ताका एक उत्तर दिवप हें म्हजें जबाबदारी आसता. तो म्हणटा ताजे भाशेन एक उतर आहा, आर्थीक पालो. सुभाष फळदेसाय म्हणटा की आग्नेल डिकोस्टाक आर्थीक पालो ताणें दिला. हांव एकूच सांगता, म्हजो बापूय कोणाक देयत ना. आमी लंडनान गेले, म्हजो बापूय स्वताच्या खर्चान गेला, बँकीक लोन काडून गेला. संजय रायकर आबोलीन सुद्दां वयता आसतना म्हज्या बापायक पयशे दिल्ले. हें सांगचें पडटा आतां. ते पयशे भायर वचून 6 म्हयन्या नंतर म्हज्या बापायन आबोलीक दिल्यात. म्हज्या बापायन आमचे घरांतली सोडकुडी सुद्दां बँकीन धरून पयशे काडल्यात. इलेक्शन लडयता आसतना कोणा लागीं भीक मागनासतना आमचे घरांतले आपली स्वताची मास्कोत धरून म्हज्या बापायन पयशे काडून आमी इलेक्शन लडयल्यात. आमी कोणाले भीक मागून केन्नाच राजकारण केलें ना. हांव सुभाषाक सांगता आनीक फावटी, तूं कितेंय घाल पूण पयशे घेवन तुजे लागीं आमी पयशे घेतले म्हणले पळय, ही फोटीची खबर सुभाषान सांगची न्ही. हांव सुभाषा लागीं हात जोडून मागता. म्हज्या बापायचे जे पळय आरोप केल्या पळय ते आरोप सुभाषान करचे न्ही. आनी हे आमी सहन करून घेवचें ना. हांव जाल्यार सहन करून घेवचें ना. हांव क्लियर कट सुभाषाक सांगपाक सोदतां, म्हजो बापूय कोणाक रुपयाचे देयतात ना. आयज पासून म्हज्या बापाय आमकां वरात पोसल्यात. वरात आयज सुद्दां आमी जेवतात, खातात, बरें न्हेसतात. हें आमकां म्हज्या बापायक हांव आयज सुद्दां रिस्पेक्ट दितात. आनी हांव एकूच सांगता, ह्या सगळ्या संवसारांत हांव दोनूच मनशांक दिता. एक म्हाका जल्माक घालणारो देव आनी म्हाका जल्माक हाडणारो म्हजो बापूय. ह्या दोन व्यक्तीसून हांव कोणाक दिना. आनी हांव सुभाषाक क्लियर कट सांगता, तुका म्हजेर उलोवपाक जाय राजकारण, म्हजेर उलय. म्हज्या बापायक म्हज्या हाड नाका. म्हजे बापूय ह्या राजकारणान ना. हांव आनी तूं राजकारण करता. म्हजो बापूय लंडनान आहा. तूं म्हणटा ताका व्हिडियो काडून सांग म्हणून. फाल्यां ताणें एक व्हिडियो काडलो, तो पुर्तुगेज पासपोर्ट म्हणटलो तूं ताका भितर उडयतलो. तूं कितलो टायपाचो मनीस, कसल्या लेवलार वचपी हें म्हाका खबर आहा. हें कोण सांगेकार तुका वळखना सुभाष. हांव वळखता पळय, तुका कोण वळखना. तूं 2014 म्हाका सांगपी शेण घे आनी विजय सरदेसाच्या तोंडार मार म्हणून. आनी हांव तेवूय सांगता, देव बरें करूं म्हणटा तुज्या घरकान्नीक म्हाका सांगलें हो सांगता म्हणून तूं कितें करनाका म्हणून. आनी ती शेणाची पोती जो बाई आयज शॉप चलयता त्या बाईच्या शॉपा कडेन काडून घेतलीत. इतलें आमी तुका लागून करपाक रेडी आशिल्ले. 2012 तुका आमी आमचो देव केलो. तूं म्हजेर आरोप घालता आमी जातीचें राजकारण करता म्हणून. हांव क्रिस्तांव म्हणून. अरे म्हाका जातीचें राजकारण करपाचें आशिल्लें, हांव क्रिस्तांव म्हणून, जाल्यार हांव युरी आलेमाक सपोर्ट करपाचो 2012. तुका न्ही मनीसपणाचें राजकारण केलें. हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम म्हूण एकवटान आमी रावल्यात. आमी सांग्यार केन्ना हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम म्हूण सेपरेट केलें ना. आमी एकामेकागेर चवथीक वचपी, क्रिस्मसाक वचपी, ईदाक वचपी, हें सांगेकाराचें वैशिश्ट आहा. आनी हो सांगेकाराचो एकवट आहा. तो तोडपाक तूं सोदनाका. हांव हात जोडून मागता, राजकारण सेपरेट करुया सुभाष, पूण सांगेकाराचो एकवट तोडपाक भोंवनाकात. तूं कडेन राजकारण करता आसतलो जातीचेर, म्हज्या लागीं तें जायना. आयज सुद्दां खंयचें देवूळ वाटेर वयता आसतना मेळटना आमचे सांगनासतना हात वयता horन्याचेर त्या देवळाक horn मारपाक. मस्जीद दिश्टी पडल्यार सांगनासतना हात वयता त्या मस्जिदाचेर horn मारपाक, ते चर्चीक पांयां पडपाक. हे हिंदू भावाकूय वयतात. इगर्जी टायमार कितलेशे हिंदू भाव मिलार सायबिणीक वाज्यो लायतात. आतां पायक पालकी आसतली, कितले कॅथलीक भाव पालकेच्या पोंतांतल्यान वयतले हें विचार कर. हें सांगेकाराचें वैशिश्ट आहा. तूं म्हणटा आपणें इतलें काम केलां, पायक देवाचें नांव तुका श्राप घालता म्हणून. पायक देवाचें टॅम्पल आपणें केलां. पायक देवाच्या टॅम्पलाक प्रत्येक केलां आसतलें. आमदार मंत्री म्हणून थोडेफार डोनेशन हाडलां आसतलें. पूण कितले हिंदू भाव आपल्या लागीं जायना जाल्यार पूण एक आपले ते देवळाक कितें आसचें म्हणून 200-500 रुपया त्या देवळाक दितात. सगळ्यांच्या कॉन्ट्रिब्युशनान तें देवूळ आयज रेडी जाल्लें आहा. अभिमान आहा म्हाका म्हज्या सांग्या वयल्या ग्रामदैवत श्री पायकदेव महाराजाचो म्हजें देवूळ आयज उबें जातात. हेजे आमकां आनंद आहा, उमेद आहा. प्रत्येक हिंदू भावा बरोबर तितकीच उमेद क्रिस्तांव भावाक आहा, तितकीच उमेद मुस्लीम भावाक आहा. कारण आमचे सगळे सांगेकाराचे दैवत क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम आमी एकामेकाच्या देवाक मानता. हांव इतलेंच सांगतलो सांगेकाराक, ह्या मनशाचेर विश्वास दवरनाकात. म्हाका हाजेर प्रेस कॉन्फरन्स दिवपाची नाशिल्लीच, म्हजें मन सुद्दां नाशिल्लें. फक्त म्हज्या बापायचेर आरोप केला आनी दुसरें ताणें जे आरोप आमचेर केल्यात ते कोणाकूय खरें दिसून, कोणाकूय ते क्वेश्चन मार्क प्रश्नचिन्ह पडत म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स दिल्या. हात जोडून प्रत्येक सांगेकाराक देव बरें करूं म्हणटा. गेल्या 2 दीस
येशू तूं भिनाका, आमी तुजे बरोबर आहा, तूं कांयच विचार करिनाका, हें जें तूं म्हणटा तेंच म्हाका पुरो जाल्लें आहा. आनी एक लास्ट सांगता, तो म्हणटा म्हज्या व्हिडियोन भितर लंडनकार कमेंट मारता म्हणून. आरे ते आमचे गोंयकार, ते सांगेकार, ते लंडनान पोट भरपाक गेल्ले आहात. आमच्या सरकारा लागीं वो तुज्यान तांकां जॉब दिवपाक जायना म्हणून ते लोक आयज लंडनात पावल्ले आहात पोटा खातीर. तांकां लंडनकार इन्सल्ट करनाका, ते लंडनकार दी मना काळजात ते गोंयकार, गोंयचे बरें जावचें, सांगेचें बरें जावचें म्हूण ते सांगेकारांक दिसता. ते लंडनान काम करता आनी ते थोडे फार बडे कमेंट मारता आसतले. पूण तूं तांकां भिवूं नाका, तूं तांचेर आरोप करनाका की आमी कमेंट मारल्यार तुजे फाल्यां आमी तुका त्रास करतले. कोणाचेच त्रास करपाक जावचें ना. आमचे लंडनकार जे भाव भयण आहात हे खऱ्या अर्थान निजाचे गोंयकार आहात आनी तांचेर तूं कमेंट करनाका. जावं लोक मुंबय आसतले, बोटीर आसतले, हे आपल्या पोटा खातीर भायर गेल्यात, तांचेर तुजो कित्याक दोळो रे? ते लंडनान आहात, बोटीर आहात, तांचेर कित्याक उलयता? तांणी तुजें कितें वायट केलां लंडनकारांनी? आनी दुसरें लास्ट म्हाका सांगपाक जाय, आतां खंय एक लिस्टां काडल्या. आतां हालींच ती लिस्टां काडून तुका नेत्रावळीचे, भाटीचे, वाडीचे, सांगेचे, काही BJPचे लोक जावं सुभाषाचे लोक तुमकां फोन करतले आनी अशें म्हणटले, हीच उतरां, कितें जालां तें जालां, सरा म्हळ्यार यो आमी भेटोया, विचार करात मोगाळ भाव भयणारो. हाका 19 मतांचेर लोकांनी हाडला म्हणून ही टॅक्टीक यूज केल्या. आनी तो आतां कोणाक सांगता खंय की ह्या लोकांक हाडपाचें, जॉब दिता म्हूण सांगपाचें, इलेक्शन जातूंत मागीर पळोवया म्हूण कितें जाता तें. पूण एकूच सांगता, पयलींचे कार्यकर्त्याक अजून जॉब मेळ्ळेना. ते बाबडे म्हजेर कमेंट मारून मारून थकले की आपल्याक सादो जॉब मेळटलो म्हणून. एक दोन ताजे कार्यकर्त्याक हांव वळखता, ते म्हजेर नाका असले कमेंट मारप की आपल्याक जॉब मेळटलो म्हणून. आयज सुद्दां तांचे बरें जॉबाचें जालें ना, तांकां कामाक लाय. आयज जे पयलींचे कार्यकर्ते तो सोदपाक पावता, हे कार्यकर्त्यांनी विचार करा की तुमी ताका 19 मतांचेर हाडलो पूण तुमचो आयज डिमांड वाडला. पूण सांगेची जनता आनी गोंयची जनता तुमकां पळयता की आमी स्वाभिमानान रावपी सांगेकार, हाका आमी बळी पडचे ना. होच फाल्यां जशें लोकांनी हो पयशे दिवन हाडल्या म्हूण लोकांक म्हणटा, बाकीच्या लोकांचें नांव पिड्यार करता, तुमचें नांव तसोच पिड्यार करतलो की तुमी गेल्ले कार्यकर्ते, तुमकां आपणे 1000 आनी लाख दिवन हाडल्या म्हणून तुमच्या फाटल्यान नांव पिड्यार करतलो. हात जोडून मागता, तुमी इंडिपेंडंट रावतले, स्वाभिमानान रावतले आनी 27 सांग्यार आमी बरें तें करुया. हांव ताका उडय म्हणना, पूण आमी बऱ्या मनशाक हाडुया अशें हांव म्हणटा. हांव ताजेर कांयच वायट म्हणना, ताका म्हाका वायट म्हणपाचें ना. म्हाका म्हज्या सांगेकारांक सांगपाक जाय 27 बरें तें करुया. आनी हांव कित्याकूच वायट इनवॉल्व ना. एकूच सांगेकारांक सांगता, मेशू खंय चुकता जाल्यार म्हाका तोंडान येवन सांग. हांव तुमचो धंदो बंद करपी मनीस न्ही, हांव तुमचेर केसी घालपी मनीस न्ही. वयल्यान वर्राक तुका सांगतलो की हांव चुकता, तूं म्हजो आवय बापूय सामान लोक आहा, म्हाका सांगा मेशू हें चुकता, तें करेक्शन करपाचें म्हज्या हातान आसतलें. हांव करेक्शन करतलो आनी हांव जरी चुकता ती चूक सुदारपाचें हांव ट्राय करतलो. म्हाका तुमी सांगात, सुभाष फळदेसायाक सांगपाची गरज ना. सबंद सांगेकार हे म्हजे माय बाप आहात, म्हजे म्हाका पावपी लोक आहात. सांगेकाराचेर म्हजो जायतो विश्वास आहा, मोग आहा आनी तोच मोग तुमी म्हजेर दवरचो, आशिर्वाद म्हजेर दवरचो. इतकें सांगता तुमकां. देव बरें करूं.